रितकरांग बुरयलेले दुसरे पोस्त्र आठवो आवेसूर जुदेव बावा भयणी खातीर धर्मदानाची वर्गणी उधारपणान आदार दिवंक कोरितकरांक उलो आता बावा भयणीनो मासेदोनेच्या पवित्र सभांक देवान दयाळाय दाखयली तिची खबर तुमकां सांगता. बहु वडा कोष्टा दोगदानी तांची परीक्षा जाली. ती एकदम गरीब जाल्ली तरी ती सदांच खुशाल आसली. अशे परिस्थितीन बरोन वत्ता तसले उधारपण ताणी दाखयली. कित्याक आपले कुवेती परमणे आनी कुवेती वयर पुर्यान आमच्या बावा भयणीक मजत करपाचे सेवेंत आपणाकूय वांटो दी म्हूण त्यो सभा आप खुशेन आमचे कडेन परातून मागताल्यो. हाची हांव गवाय दिता. इतल्याक आमी राव नासल्यांव कित्याक म्हळ्यार सोम्याक ताणी आपले जिवीत समर्पिल्ले आनी आतां ही देवाची खुशी म्हूण समजून आमकांय तें समर्पण दिलें. म्हणटच तिता कडेन आमी अशें मागलें जशें ताणें हें उधार काळजाचें काम तुमचे मदें सुरू केल्लें तशेंच ताणें तें सोंपोवचें. तर जशी तुमी सगळ्यांत पयली म्हणये भावार्थान उलोवपाचे हुशारकायेंत जाणवायेंत सगळे जतनायेंत आनी आमकां दाखयल्ल्या तुमच्या प्रितीमोगान तशीच ह्याय उदार काळजाच्या कामांत पयली जायात. अशें सांगतना हांव तुमकां एक हुकूम घालिना पूण हेरांचें उधारपण तुमकां दाखोवन तुमचो प्रितीमोग कसाक लावून कितलो बरो तो पळोवंक सोदता. जेजू क्रिस्तान आमच्या सोमयान कितल्या उधार काळजान आमचो मोग केलो तें तुमी बरी वळखतात. तो ग्रेस आसलो पूण आमचे मोदें येताना आमचे पासत गरीब जावन आयलो. अशें ह्या ताच्या गरीबपणा वरवीं तुमी देवीक देण्यांनी गिरेस जावची म्हूण ताणें अशें केलें. हे बाबतींत हांव तुमकां म्हजी बूद दितां. ती तुमकां खरेंच बऱ्याक पडटली कित्याक गेल्ल्या वर्सा ह्या कामाक तुमी हात घाल्लो. खरें म्हळ्यार तें तुमीच येवजून काडलोलें. तर हातां तें फुडें व्हरून सोंपयात. हे परी जशें ह्या कामाक हात घालूंक तुमी उमेद दाखयल्ली तशेंच तुमचे कुवेती परमणे मजत करून तें काम संपोकूय उमेद दाखयात. खुशे मनान कितेंय दिवंक उमेद उर्बा आसा जाल्यार मनशां कडेन आसा तें देव मानून घेता. मनशां कडेन ना तें देव मागिना. दुसऱ्यांचो भार ओलू करून तुमीच ओडचण्याच्या भाराखाल चेपोन उरची म्हूण म्हज्या मनांत ना पूण सांगूंक सोदता तें हें
वांटपांत सोगल्यांक सारकें मेळचें। तुमकां आतां चोड आसा तांतलें काडून तांच्या गोरजांक तुमी पावात, आनी एक दीस तांकां चोड आसतलें तांतलें काडून ती तुमच्या गोरजांक पावतली। अशें वांटप सारकें जातलें। तर पवित्र पुस्तकार अशें बरयलें आसा, जांकां चोड मेळना तांकां कांय ओगळें उरूंक ना, आनी जांकां थोडें मेळना तांकां कांय उणें जावंक ना। कोरीतकारांची धर्मदाना जमा करूंक नेमलोले जबाबदार। तांच्या काळजांत तुमचे ठांय देवान म्हजे सारकीच काळजी उबजयली म्हूण ताका दिनवासता। न्हंयच आमच्या उल्याक ताणें उमेदीन कान दिलो, पूण तो आपुणूच सोगले उर्बेन बरोवन आप खुशेन तुमचेशीन वचूंक वाटेक लागलो। ताच्या सांगाता आमी एका भावाक धाडला। शुभ वर्तमान परगट करच्या कामांत ताची किर्ती सगल्या पवित्र सोबांनी गाजता। इतलेंच न्हय, गांवांनी भोंवतणा आमचे बरोबर वचूंक आनी ह्या मोगाच्या कामांत आमकां आदार दिवंक पवित्र सोबांनी ताका विचून काडला। सोमियांक मोहिमा दिवचे खातीर आनी गोरजेवतांक पावचो आमचो हुस्को दाखोवचे खातीर हें काम आमी हातांत घेतलां। उदार मनान दिल्ली इतली धर्मदाना पावोवची जबाबदारी पालतना कोणेच आमची टिक्का करची न्हय म्हूण अशें आमी मांडून हाडलां। कित्याक न्हयच देवा मुखार पूण मनशांचे नदरे सारकें आसा तें करूंक आमी वावुरता। हांचे बरोबर आनीक एकल्या आमच्या भावाक आमी धाडला। ताची उर्बा परतून परतून आनी जाय त्या भासांनी आमी तपासून काडल्या। ताका तुमचो चड विस्वास आसा देखून ताची उर्बा आतां अदीक वाडल्या। तीत जाल्यार म्हजो भागेली आनी तुमची सेवा करूंक म्हजो सहकारी। हियरां भावां विशीं अशें सांगचें आसा ते परी सोबांचे दूत आनी क्रिस्ताक महिमा हाडटात तसले सेवक। अशें तर पवित्र सोबा मुखार तुमी तांची अपुरबाय करतात म्हूण दाखयतात, आनी तुमचे विशीं म्हाका अभिमान भोगता। तो खरेंच भोगूंक फावो म्हूण दाखोवन दियात। आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।